पूण दुखाक आनी त्रासाक पळोवन पावलून आपणाचो वावर पयस केलो ना. मोगाळ बाबळांनो, आमी गालेस्कराच्या चिटीचें शिकप करतात आनी आयच्यान ह्या चिटीचें शिकप आमी सोंपयतले. तर आयज आमी गालेस्कराच्या 6व्या आविसराच्या 15 ते 18 वळीचें शिकप करतले आनी उपरांत फुडले फावट नव्या पुस्तकाचें आमी शिकप करतले. तर मोगाळ बाबळांनो, फाटल्या कार्यावळीन आमी 6व्या आविसराची 14वी वळ वाचलेली आसली. तर आयज परत तीच वळ आमी वाचुया आनी पळोवया देवाची येवजण. म्हाका जाल्यार दुसरो मान बिलकूल नाका. बोगोर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो खुरीस, ताचे वरवीं म्हाका संवसार खुर्सार मेला आनी संवसाराक हांव मेला. पावलू संवसारा पासत मेल्लो आसलो. आयज जोण एका भावार्थाची अशीच परिस्थिती आसूंक जाय. आयज जरी आमी देवाचें उतर मानून घेतात, पूण आमी जर संवसारी आमचें मन पयस केलें ना, तर संवसार आमच्या काळजांतलो पयस वचूंक शकचो ना. संवसारांत जायते तरेची आस आसा. सगळ्यांचीच आस आमच्यांनी दवरूंक जावची ना, कारण आमी संवसाराचे न्हय, तर आमी दोनया जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान विकते घेतलेले स्वर्गीचे नागरीक जावन आसात. आयज जोण एका भावार्थ्यान पावलूच्या जिविताचेर नदर घालूंक जाय. तो एक बरो हुशार असो जुदेव जावन आसलो. ताजें धर्मीक शिकप एक बऱ्या शिक्षकाच्या हातांतल्यान जाल्लें आसलें. तो समाजांतलो बरो जाणवायेचो असो मनीस जावन आसलो. ताच्या लागीं जायते बरे गूण आसले आनी आतां ताका दोनयाच्या खुर्सा बोगोर आनीक कांयच व्हड अशें दिसना. पावलून आपणाच्या जिवितांत क्रिस्ताच्या व्हडपणाचो अनुभव घेतलेलो आसलो. क्रिस्ताचें म्हत्व ताका समजून आयलेलें आसलें. क्रिस्ता बोगोर हें जें कितें संवसारांत आसा तें ताका शेण अशें दिसतालें. क्रिस्तूच आपणाचो सगळो हें ताणें वळखून घेतलेलें आसलें आनी क्रिस्ताच्या लागींच तो आसलो. खरें क्रिस्ताच्या लागीं आसप कितलें भाग जावन आसा. मोगाळ भावणो, ह्या संवसारांत आमी कोणाचे लागीं आसा? पावलूचें जिवीत पळया आनी आयज तुजें आनी म्हजें जिवीत कशें आसा हें आमी तपासुया. जर आमचें जिवीत ह्या संवसारांतलें आसत आनी संवसारा प्रमाणें जर आमी जियेतात, तर आमचे भितर कांयच बरेंपण आसचें ना. मोगाळ भावणो, जेन्ना पावलू सारकोच क्रिस्ताच्या लागीं आसलो आनी क्रिस्ताचें म्हत्व तो वळखून घेतालो, तेन्नाच ताच्या जिवितांत पूर्ण बदल घडत येतालो. जर आयज आमी क्रिस्ताच्या लागीं आसात आनी क्रिस्ताच्या मरणाचो अनुभव आमी दिसान दीस नियाळून पळयतात, तर आमी क्रिस्ताच्या लागींच आसतले आनी आमच्या जिवितांत क्रिस्ताची येवजण पूर्ण जातली. पावलू मुखार कितें म्हणटा तें पळोवया. गालेस्करांक चीट 6वो आविसर आनी 15वी वळ. सुन्नत केल्यार व ना केल्यार कांयच न्हय. नवी रोजना की सगळें. सुन्नत ही धर्म आनी सुमत हांची खुणा जावन आसा. कुडीचेर बरयलेल्या आतांच्या अक्षरा प्रमाणें ती जावन आसा. तुमी आब्रामाशी देवान केल्ल्या करारा प्रमाणें जावन आसात हाची ती एक खुणा जावन आसा. तातूंत आनीक कांयच आसना. मोगाळ बाबळांनो, दोनया जेजू क्रिस्ता थंय सुन्नतीक कांयच अर्थ ना. सुन्नत वेगळी आनी थारोण हें वेगळें जावन आसा. सुन्नत करप वा ना करप हातूंत कांयच अर्थ ना. फकत थारोण हें मनशाचें जावंक जाय. सुन्नत केली म्हणजे तो मनीस व्हड जाता अशेंय न्हय आनी सुन्नती वरवीं तो भावार्थी जाता अशेंय न्हय. तो एक पोरण्या कारणांत घालून दिल्लो कायदो जावन आसलो. आब्रामाच्या वेळार
देवान दिल्लो तो कायदो जावन आसलो. पूण आयज आमी ह्या संवसारांत सुन्नती प्रमाणे जियेले आनी सुन्नत तर करून आमी भावार्थी म्हणूंक शकले तर तातूंत कांयच अर्थ आसचो ना. तर आमचें जिवीत कशें आसूंक जाय? तर आमचें जिवीत पातकां मेकळें आसूंक जाय. कायदो केलो आनी जें कितें देवान घालून दिल्लें पोरण्या कारणांतले सगळे कायदे आमी जरी पाळ्ळे तरी आमच्या जिवितांत कांयच बदल घडोवन येवचो ना. कारण मनीस जल्माचोच पातकी जावन आसा. मनशाच्या पातका वरवीं आयज मनीस मरूंक पावलेलो आसा. मनशाच्या जिवितांत आयज नवें जिवीत उत्पन्न जावंक जाय. आमचें भायलें जिवीत जर बदललें आनी भितरलें जिवीत जर तशेंच आसा जाल्यार आमचें जिवीत कित्याकूच उपकारना. आयज संवसारांत जें कितें आमकां दिसता तें फकत कुडीची आशा. कुडीची आशा आमकां सर्गीच्या राज्यांत पावोवंक शकची ना. मोगाळ भावणांनो, त्याच पासत पावलो कितें म्हणटा? आपणाक आपणे खुर्साचेर खिळायला, म्हणजे आपूण संवसाराक खुर्साचेर मेल्लो आसा आनी संवसार आपणाक मेल्लो आसा. म्हणजेच पावलोचें जिवीत संवसाराक मेल्लें आसा. आतां ताचे भितर संवसार येवंक शकना. कारण जरी तो संवसारांत जियेता तरी तो दुनिया जेजू क्रिस्ता पासत जियेता. आयज आमचें जिवीत तशेंच आसूंक जाय. संवसारांत आमी आसांव. संवसारांतल्यो सगल्यो वस्तू आमकां दिश्टी पडटा. संवसारांत जें कितें आसा तें आमकां जाय अशें दिसता. पूण मोगाळ भाव भयणीनो, हें सगळें घेवन आमी खंय वेतले? आमकां खंयची सुवात आसतली? जर देवाचो मोग आमी करूंक ना आनी संवसाराचोच आमी मोग केलो तर आमच्या जिवितांत कितें बरेंपण येवंक शकतलें? कांयच येवचें ना. तर हांव तुमकां एकूच सांगतां, देवाच्या उतरा प्रमाणे जियात आनी पळयात तुमच्या जिवितांत कितलो संतोश येतलो, कितली शांती येतली आनी तुमचें जिवीत कितलें देवाक मानतात असलें जातलें. संवसारांत आमकां कांयच मेळचें ना. एक दीस हो संवसार आमकां सोडचो पडटलो. पूण संवसार सोडल्या उपरांत आमी खंय वेतले? खंयची सुवात आमकां आसा? मोगाळ भावणांनो, पावलोच्या जिवितांत जायतें दूख आसलें. जायते तरेचे त्रास ताका सोंसचे पडले. पूण पावलो केदींच देवाचें उतर दुसऱ्याक सांगचें सोडून दिवंक ना. देवाचो वावर तो करीत रावलो. देवाचो वावर करीत रावलो त्याच पासत आयज ताच्या जिवितांत इतलें बरेंपण येवंक पावलें. आयज ताणें बरयल्ल्यो चिठी आमकां पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटात. खरेंच कितलें व्हड काम ताणें केलें जायत. देवान पावलूक वेंचून काडलो आनी आयज येदें व्हडलें काम ताणें पूर्ण केलें. पूण तोच देव आयज तुका म्हणटा, हांवें तुका वेंचून काडलेलो आसा. आयज तुज्या वरवींच देवाचो वावर पूर्ण जावचो आसा. मोगाळ भावणांनो, देवाची हीच येवजण जावन आसा. जर आयज तो भावार्थ्यांक वेंचून काडटा तर ताची येवजण पूर्ण जावचे पसत. भावार्थी ह्या संवसारांत जल्माक आयले, थोडो काळ पर्यंत ते जियेले. संवसाराचें जिवीत ताणें आपणाचे भितर घेतलें. खाले, पिले, मोजा केली आनी एक दीस मरून गेले. इतलेंच न्हय, देवाची येवजण व्हड आनी त्याच पासत आमकां ताणें वेंचून काडल्यात. आपणाचो वावर करचो पसत, आपणाच्या राज्या पसत. आयज आमी देवाचो वावर करचे सुवातेर आमचोच वावर घेवन आसात. जर अशें जालें तर आमच्या जिवितांत कितें बरेंपण आसा? संवसाराच्या लोकां मदीं आनी आमच्या मदीं कितें अंतर आसा? मोगाळ भावणांनो, आतां परत गालेसकारांचे चिठीन आमी वचुया. गालेसकारांक चीट 6 विसर आनी 16वी ओळ तशेंच 17वी ओळ आतां आमी पळोवया. ह्या नेमा प्रमाणे चलतात तितल्याकूय देवाचे इस्रायल पोरचेक शांती आनी काकूट मेळची. ह्या फुडें कोणेच म्हाका उस्के दिवं नये. म्हजे कुडीर आसात ते दाग जेजूचे. मोगाळ भावणांनो, ह्या सुवातेर दाग हें उतर लक्षांत घेयात. पावलो म्हणटा, हांवें म्हजे कुडीचेर दाग म्हणजे दुसरो सोब
खुणा घेतलेली आसा. ह्या शब्दापासून ग्रीक जे उतर आसा ताका स्टिग्मेटा अशें म्हटलेलें आसा. हाजोच अर्थ असो की गायांचें वळ. जर तुमकां जेजूचे आतांचें अक्षर पळोवंक जाय तर तुमी पावलू कडेन पळोवंक शकतात. पावलू कितें म्हणटा तें पळयात. कोरिंथकारांक बरयल्ली दुसरी चीट 11 आविसर 13 ते 27 वळीन आतां आमी पळोवया. ते क्रिस्ताचे सेवक. हांव पिसो कसो उलोवन सांगतां तर हांवूय क्रिस्ताचो सेवक आनी तांचेहून अदीक. कोश्टा वावरांनी अदीक, बोनकोणींनी अदीक, मारफारांनी तांचेहून अदीक. साबार फावटीं मोर्णाचे तोणेर पावलो. 5 फावटीं जुदेवांच्या हातांतल्यान 39 सोतयो आमे घेतल्यो. 3 फावटीं म्हाका तोणक्याचो मार पडलो. एकदां म्हाका फातरायलो. 3 फावटीं म्हजें तारू फुटून 1 दीस आनी 1 रात हांव दर्यान उरलों. हिशोब नासलेल्यो भोंवड्यो, नदीचें संकट, चोरांचें संकट, म्हज्या देशभावाचें संकट, विदेशांचें संकट, शारांतलें संकट, अरण्यांतलें संकट, दर्यांतलें संकट, फोटकिऱ्या भावाचें संकट, हें सगळें म्हाका सांपडलें. वावर आनी कोश्ट, पुष्कळ जागरणां, भूक आनी तान, साबार उपास, थंडी आनी विंगळेपण, हें सगट आमी सोंसलां. मोगाळ भावांनो, इतर पावलूची सगळ्यांहून व्हडली गवायकी जावन आसा. जेजू पासत ताणें सोंसलेलें दूख आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. आनी हाज्याहून आनिकूय जायतें ताणें सोंसलें आसूं येत, पूण सगळेंच ताणें ह्या सुवातेचेर बरोवन दवरलें ना अशें आमच्यानी म्हणूं येता. मोगाळ भावांनो, आयज संवसारांत आमी देवाच्या पासत कितलें दूख सोंसतात. पावलोन जितलें दूख सोंसलें तितलें आमी सोंसूंक तयार आसात? ना, केदींच सोंसचें ना. आमचें थोडें जरी दूख आयलें तर आमी गुणगुणटा. देवाचो वावर करचे सुवातेर आमी सोबेकूच येनात. मोगाळ भावांनो, दूख आनी त्रास ह्या संवसारांत तुमकां आसतलेच. संवसाराच्या शेवटाक पर्यंत ते तुमकां आसतलेच. पूण तुमी भिवची गरज ना. भावार्थांचे पासत दूख आनी त्रास देवान दवरलेलो आसा. जरी दूख आनी त्रास आमच्या जिवितांत आयले तरी आमी देवाचो उगडास करूंक विसरचे न्हय. जेन्ना आमच्या जिवितांत दूख येता तेन्नाच आमी देवाचो बरे तरेन उगडास करता. जर आमच्या जिवितांत दूख आनी त्रास नासत तर आमी देवाचो केन्नाच उगडास करूंक पावचे ना. आमी मौजांनी ह्या संवसारांत आसतले. मोगाळ भावांनो, पावलोन देवाचो वावर करता आसतना कितले कोश्ट आनी त्रास सोंसले तेंच आमकां ताचे गवायके वयल्यान पळोवंक मेळटा. अशें दिसता ह्या संवसारांत जितले दूख आनी त्रास दोनूय जेजू क्रिस्ताक आसले तितलेच दूख आनी त्रास पावलूकूय आसले अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. जर आयज आमी ह्या संवसारांत आसात तर आमी दोनया जेजू क्रिस्ताच्या कृपे वरवीं आसात. दोनया जेजू क्रिस्ताची कृपा आमकां नासली तर आमी ह्या संवसारांत आसचे नासले. देवाची काकूट आमच्या थंय आसा त्या पासत आमी ह्या संवसारांत जियेतात. मोगाळ भावांनो, संवसारांत आमी जियेता आसतना आमकां दूख आनी त्रास हें येतलें. जर तुमी देवाचो वावर चड आनी चड करशात तेन्नाच तुमकां चड आनी चड ह्या संवसारांत दूख येतलें. देवाचो वावर जर तुमी करचे ना तर तुमकां दूख आनी त्रास येवचे ना. पावलोन देवाचो वावर नेटान केल्लो आसलो आनी त्याच पासत इतलें दूख आनी त्रास ताच्या जिवितांत भितर सरलेलें आसलें. पूण दुखाक आनी त्रासाक पळोवन पावलोन आपणाचो वावर पयस केलो ना. म्हणजे देवान जो वावर ताच्या हातांत घातलेलो आसलो तो पयस केलो ना. त्याच पासत आयज पावलूचें जिवीत अशें जावंक पावलें. तोच देव आयज तुज्या थंय आनी म्हज्या थंय असलींच कामां करूंक पळयता. पूण आमी आमचो वेळ ताका दिवंक जाय. जें कितें आमी करतात तें देवाचे खुशे प्रमाणे करूंक जाय. मोगाळ भावांनो, पावलोन आपणाचें सगळेंच दूख ह्या सुवातेर दाखोळ करूंक ना.
ताजें तोंड मारून सुजिल्लें आसलें. ताका जायते तरेचो मार आसलो. ताचे कुडीचेर दाग आसले, म्हणजे खुणो आसल्यो. ह्यो कसल्यो खुणो? जो मार ताका पडलो ताज्यो खुणो. आमी पळयतात दोनया जेजू क्रिस्ताचें चित्र. खरेंच दोनया जेजू क्रिस्ताक कितलें दूख आनी त्रास आसले तें आमच्यांनी तोंडान सांगूंक जायना. तशेंच पावलूच्या जिवितांत जायतें दूख आनी त्रास आसले. देवाचो वावर करच्या पासत ताणें सदांच दूख आनी त्रासच घेतलेले आसले. दुखांतल्यान आनी त्रासांतल्यानूच तो गेलो आनी त्याच पासत आयज आख्ख्या संवसाराक देवाचें उतर मेळूंक शकलें. गालेस्करांक चीट 6 आनी 18 ओळ आतां आमी पळोवया. भाव भयणांनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सोम्या आसूं. आमेन. पावलो ह्या चिटीचो शेवट भाव भयणाक कृपा मेळची म्हूण मागणी करून सोंपयता. खरें पळयल्यार पावलून कडक उतरांनी ही चीट बरयल्ली आसली, पूण ताचो शेवट ताणें सोबीत उतरांनी केल्लो आसलो. अरंबूय ताणें थोंड उतरांनीच केल्लो आसलो, पूण उपरांत ताचें काळीज दुखवलें, कारण जें कितें गालेस्करांच्या लोकांनी केलें तें ताका मानवलें न्ही. त्याच पासत ताचें काळीज दुखवलें. मोगाळ बाबांनो, देवाचें उतर ताणें बरे भशेन तांकां शिकयलें. तरी आसतना गालेस्करांचे लोक देवाची येवजण करचे बदलेक मनशाची येवजण करूंक लागले. आतां निमाणे सुवातेर पळोवया आमकां आयज कितलें दूख आनी त्रास आसा हें, आनी आमी ह्या संवसारांत कशे जियेतात हें. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, आयज तुका जायते तरेचें दूख आसतलें, पूण हें दूख तुका क्रिस्ताच्या वावरा पासत आयलां काय तुज्या चुकी उद्देशें आयलां हें आयज तुवें तपासून पळोवंक जाय. संवसारांत आयज जायते जाणांक जायते तरेचें दूख आनी त्रास आसा, पूण तांचेर आयलेलें दूख तांच्या पातका वरवीं, तांचे चुकी वरवीं आनी दोनी देव कितें तरी तांकां शिकोवच्या पासत तें आयलेलें आसता. पूण तांकां समजना हें दूख आमचेर कित्याक आयलां आनी ह्या दुखा वरवीं आमी कितें करूंक जाय. आनी त्याच पासत आयज जायतीं भाव भयणां सोबा सोडून गेल्लीं आसात. तीं अशें म्हणटात, देवान संवसारांत सगल्या लोकांक बरे भशेन दवरल्यात, पूण आमचेरूच इतलें दूख कित्याक? आमीच ह्या संवसारांत इतले दूख आनी त्रास कित्याक सोंसूंक जाय? आमी देवाचें कितें वायट केलां? जेन्ना मनीस अशें म्हणटा तेन्नाच तो व्हड पातक करता. पावलून आपणाच्या तोंडांतल्यान केदींच पातक करूंक ना. देवाचो वावर ताणें कितल्या बोळान केलो, कितले उर्बेन केलो, आनी देवाच्या वावरा पासत ताणें कितलें दूख आनी त्रास सोंसलें हाजेर आयज तुमी नियाळ करात. इतलेंच न्हय, तर दोनया जेजू क्रिस्तान आयज तुमच्या पासत कितलें दूख आनी त्रास सोंसलें हाजेर तुमी नियाळ करात. आनी आयज तुमच्या जिवितांत आसलेलें दूख हें चड जावन आसा काय उणें जावन आसा हाजेर तुमी नियाळ करात. मोगाळ भावणांनो, दूख आनी त्रास जरी तुमकां आसलें तरी तुमी कांयच भिवपाची गरज ना, कारण दोनया जेजू क्रिस्तान आमच्या पासत दूख आनी त्रास सोंसलेले आसा. ताचे आत्माय ताणें खिळायले फकत आमच्या पातकां पासत. ताचे तकलेचेर ताणें कांट्याचो मुकूट घेतलो फकत आमच्या तकलेन आसलेल्या वायट चिंतना पासत. ताणें आपल्या कुसव्याचेर बालो घेतलो फकत आमच्या काळजान जें कितें मेळेपण आसलें ताचे पासत. तर इश्टानो, खरेंच आयज तुमकां जें कितें दूख आसा तें तुमच्याच काळजांनी तुमी दवरूं नाकात. आयजूच तुमी चीट बरयात आनी म्हाका कळीत करात. हांव तुमच्या पासत मागणी करूंक पळयतां. तर इश्टानो, आयची कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.